Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search Exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतीन गोयच्या पहिल्या मुख्यमंत्र्याक जयंती निमतान आर्गां ओपली. दिगंबर समाधीचेर वच जाल्यार थंय मारला कुलूप. आज हांव आतां भाऊसाहेब बांदोडकराच्या समाधीक आर्गां ओपपाक हांगा आयले. आमी हांगा आयले जाल्यार कितें, बांदोडकराच्या समाधीक लॉक मारला आनी कोण ना, हें सरकार करता कितें? ज्या सरकाराक पयल्या मुख्यमंत्र्याची समाधी सारकी निगरां करपाक येना, लोक आज गोंयच्या खंयच्याय नागरिकाक येवन हांगा भाऊसाहेब बांदोडकराच्या समाधीचेर फुलां घालपाची परवानगी आसा. कोणाच्याने आज येवपाक जाता, कारण आज ताची जयंती, बांदोडकराचे लाखांनी फॉलोअर्स आसा. आनी हांगा आयले जाल्यार हांगा लोक, हांव आतां प्रिंसिपल चीफ इंजिनियरा कडेन उलयलां आनी ताका विचारलें हांवें कितें केलां म्हणून. ताणें म्हाका सांगलें आपूण रोकडोच धाडटा म्हणून, चावी दिवन धाडटा म्हणून. पूण ह्या पद्दतीचें अशें हें सरकार चलता. सुदीन ढवळीकार आनी मगोच्या फुडाऱ्यांनी भाऊक आर्गां ओपली. सुदीन म्हणटा लोकांनी मगोची आदली सत्ता आनी बीजेपी काँग्रेसीचें राजकारण पळोवन मगोक परत संद दिवची. गोंयचो युगपुरुष अशे सगळे गोंयकार आज दिसून, हे एकूच कारण तर 1961 गोंय स्वतंत्र झाले नंतर जी जडणघडण भाऊसाहेब बांदोडकरान त्या वेळार केली ती कोणूच विसरूंक शकना. म्हाका रिक्वेस्ट मतदारांचे, तुम्ही कंपेरिजन करा 17 वर्सां राज्य केल्ले भाऊसाहेबाच्या कारकिर्दीत आणि ताईच्या कारकिर्दीत कसे आशिल्ले, त्यानंतर काँग्रेसीन राज्य केल्ले कसे आशिल्ले, आणि आता भारतीय जनता पक्ष राज्य करता ते कसे आशिल्ले, ही जर तुलना केली जाल्यार नक्कीच आमकां दिसून येतलें की मगो पक्षाची जी राज्य केल्ली जी प्रथा आशिल्ली ती परत एकदा मुखार व्हरपाची आवश्यकता आसा. आपाच्या फुडाऱ्यांनी भाऊक आर्गां ओपली. हे सरकार सगळ्या शाळा बंद करपाक फुडें चल्ल्या, आनी त्या वेळार 1961 भाऊसाहेबांचो तो विचार आशिल्लो की प्रत्येक गांवांत शिक्षण पावचें. आज आमी सगळे जमल्या ते भाऊसाहेबांचे जे विचार आशिल्ले ते फुडें व्हरपाक. पूण आज खूब राजकारणी ह्या समाधीचेर आयले आनी हार घालून गेले, तर आमी हाजो निशेध करता की हे फक्त वर्सान एकदां हांगा येतात आनी नाटकां करतात भाऊसाहेबाच्या यादीची. आज जे शिक्षणाचे, स्वास्थ्य सेवेचे, रस्ते, उदक, वीज, जे मूलभूत गरजो आसा हाजेर जर कोण काम करता तो आसा आज अरविंद केजरीवाल आनी ताजी आम आदमी पार्टी. आनी आमी गोंयच्या लोकांक प्रतिज्ञा करता की गोंयानूय भाऊसाहेबाचे खरी याद दवरपाक आमी तांचे काम फुडें व्हरतले. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.